काल वेणुगोपाल येयलो गोंयांत, पयर वेणुगोपाल येयलो, काल मिटिंग्स घेतल्यो. अशें आयकल्लें, चर्चा येयली की मदेंच विजय सरदेसाय मेळोंक शकता बा म्हणून. मागीर गमलें की येवंक ना म्हणून. वर यू कॉल्ड, वर यू इंटरॅक्टेड, वॉट इट इज? No, I have not been called. I have got no intimation whatsoever other than reading in the newspapers. But ostensibly, the reason cited is organizational matters. So organizational matters of the Congress party, not of Goa Forward Party. Alliance will be discussed at the right time, Madhana. So that right time has not come according to him. And maybe that is why they have not called us. Even when we tried to ask him about your merger issue, तुम्ही म्हटलेलं पळय तेन्ना he changed that topic and दुसऱ्याच The उलयलो. merger issue cannot be discussed now because merger issue cannot be discussed during the course when alliance is sought to be discussed by them. See, I don't know what is being discussed at all because there have been no discussions. Let us be clear. कोंकणीन सांगपाक आज मेरेन फक्त अशें भायल्यान उलोवप जाल्लें आहा. म्हाका गिरीशा कडेन जो कितें कॉन्टॅक्ट आहा तो इज बाय वर्च्यू ऑफ वॉट्सॅप मेसेजीस. म्हाका ताणें सांगिल्लें की 5 तारखेच्यान उलोवया, पूण हांव आज रातचो लंडन वता आनी हांव 15 दीस ना. कळ्ळें तुका न्ही? आय हॅव गॉट सम फंक्शन एंड देर इज द गोवा डे वीच इज ऑन द 20th. सो देरफॉर आय कॅनॉट बी हियर फॉर द नेक्स्ट फोर्टनायट. I have taken whatever permissions required legally. कित्याक आमचेर एक केस बी आहा, सो ती बी सगळें हांवें घेतिल्लें आहा. आनीक हांव म्हज्या पर्सनल एंड पॉलिटिकल कारणा खातीर हांव वता. आय वील इंटरॅक्ट वीथ द डायस्पोरा. आय वील सी हाव गोवन्स कॅन बी टेकन फ्रॉम एवरीवेर कॅन बिकम पार्टनर्स इन प्रोग्रेस ऑफ गोवा. गोंय जर फुडें व्हरतलो जाल्यार आमचे गोंयचे भाव भयण जे गोंयचे भायर आहात तांकांय तांच्याय इनपुट्स घेवन, डायस्पोराचो इनपुट्स म्हणटा तो सदां घेवप आसता, तो घेवन आमी फुडें कितें करूंक शकता पावल मारता तें तांच्याय आशिर्वादान तांच्याय बेसांव घेवन फुडें मारपाचें म्हजें येवजण आहा. म्हणटकर हांव फुडले 15 दीस ना. फुडले 15 दीस फिजिकली आय कॅनॉट बी पार्ट ऑफ एनी डिस्कशन. सो 15 दीस ना म्हणजे 15 दीस फुडें गेले न्हू आनी अलायन्साचेर हांव उलयता. कितें उलयता, दीस वॉज ऑल प्री कितें आहा. गोंयकार गोवा डे करतात, तांची गोवा डे आमचे डिस्कशना खातीर पोस्टपोन कॅन्सल जावंक शकना. दॅट इज अ नॉन पॉलिटिकल प्रोग्राम. सो Who is delaying this issue? आय डोंट नो बट दीस इज आय हॅव टोल्ड एवरीथींग वॉट आय हॅड टू टेल Time and again तूं ऑन माय उलयता. बर्थडे. Yeah. वाडदिवसाच्या दिसा तरी हांव फोट मारतलो दिसता तुका. आनी जर मारतालो जाल्यार ऑलमोस्ट 1 म्हयनो जावन गेलो, 1.5 म्हयनो जालो. 1.5 म्हयन्यान कोण तरी सांगपाचो की हो सांगते सारकें न्ही म्हणून. कोणें म्हणूंक ना. सो दॅट मिन्स दॅट सायलन्स इज कन्सेंट. आतां कन्सेंट कितें की जें कितें हांवें उलयलां सगळें तें खरें. हांवें कांयच फट मारूंक ना. सो तें उलोवन जालें. आतां कितें फुडें उलोवपाचें आहा तें जेन्ना येतलें तेन्ना उलयलां. Were you expecting also that the Congress party would give a call to meet their senior leaders for you? तुम्ही एक्सपेक्ट करताले ओ कितें? No, see, I had done an art of living course many years ago. And in that they say that expectations reduce joy. So expectation कांय दवरपूच ना जाल्यार पिकासांव जायना. कोणेंय जर एक्सपेक्टेशन कितें दवरलें आनी तें जालें ना मागीर पश्चाताप जाता, हो पिकासांव जाता. म्हाका पिकासांवूच जायना कित्याक म्हाका एक्सपेक्टेशनूच ना. एक्सपेक्टेशनूच ना. जातालें म्हण दिसत ना तुका? ना, हांव एक्सपेक्टेशन धरून कांयच फुडें वचना राजकारणान. कम फेस एवरी डे एज इट कम्स. So how Goa Forward is moving ahead? We are moving ahead very strongly. In all 40? We don't know. That we will see. We'll see, but we'll hit the ground. Because last... पळय हांव बातयां फोडपी मनीस न्ही. उगीच कितें उलयलें आनी मागीर तें करप ना अशें न्ही. जें कितें उलयतलो तें हांव करतलो आनी उलोवपाक चिंतून उलयतलो. खरोच कितलो म्हाका कितलें ट्रॅक्शन आहा, कितलो आदार आहा लोकांचो तो पळोवनूच आमी पावल मारतले. सेकंड, ह्यो दोनूय पॉलिटिकल पार्टी, तिनूय तश्यो पळोवपाक गेले जाल्यार आम आदमी इन्क्लुडेड, हांचो सरकार आहा दुसऱ्या राज्यांनी, हांचे कडेन भरमसाट पयसो आहा आनी ब्रँड गोवा इज अ व्हेरी स्ट्रॉंग ब्रँड. सो तांकां ब्रँड गोवान इंट्रस्ट आहा. कोण कितेंय सांगू, गोंयच्यो जमनी साल्वार करूंक जाय, गोंय साल्वार करूंक जाय. सगळ्यांक इंट्रस्ट आहा तो गोंयचे जमनी, गोंयचे ब्रँड गोवान, गोंयचे धंद्यान, गोंयचे मायनिंनी, गोंयचे कजिनोनी.
सगळ्यांक इंट्रस्ट आहा. दिस इज पार्ट ऑफ द इकॉनॉमिक्स ऑफ गोवा. सो हांकां पयसो इन्वेस्ट करपाची कॅपेसिटी चड आहा. कित्याक तांचें सरकार आहा, एक डबल इंजीन आहा. दुसरें काँग्रेसीचो सरकार सायडीन कर्नाटकान आहा, तेलंगणान आहा, आतां तामिळनाडून ते तांचे अलायन्स पार्टनर आहा. आम आदमी पार्टी पंजाब येदो व्हडलो स्ट्रॉंग आमचो एक राज्य, थंय तांचो सरकार आहा. सो तांचे कडेन पयसो खूब आहा मोडपाक आनी वेस्ट करपाक. म्हजे कडेन पयसो वेस्ट करपाक ना. हांव गोंयकारा कडेन मागता की बरे भशेन पळयात कितें चल्लां तें गोंयांत, आनी हें गोंय अशें फुडें वतलें जाल्यार पळयात. आनी चिंतून रिजनल पार्टीक जर सपोर्ट करतले जाल्यार आपले कितें आदार करून सपोर्ट करा. आपले आदार म्हणल्यार पयशे तांचे घेवंक सोदना हांव म्हणटा कितें की आमकां मातशें लिनियंट धरा. डोंट एक्सपेक्ट अस टू पुट पोस्टर्स ऑल ओवर द प्लेस. डोंट एक्सपेक्ट अस टू हॅव अ बिग ब्लिट्झक्रीग ऑफ advertisements on the newspapers. We can't afford it. We are a small party. We are a local party. But we are vocal for local. आनी हांव 3 इलेक्शनां जिखिल्लो हांव फातोर्डान. एक बॅनर मान नासतना, एक पोस्टर मान नासतना आज मेरेन. खंय वचून पळय की खंय हांवें डिफेस केला जाल्यार एक जागो विजय सरदेसाय म्हणून प्रोजेक्ट पसून इनॉग्रेट करतना फावंडेशन घालतना चडांत चड हांवें लोकांच्या हातान केल्लें आहा. सो हांव म्हजी अशी एक लिगसी दवरपाची म्हाका हें ना. म्हणून हांव मागता गोंयकारा कडेन गोंय आमच्यानूच तें राखूं येता. आनी आमी जर राखतले जाल्यार आमी आमचो पक्ष जो तुमकां दिसता खरो तुमचो पक्ष तो त्या पक्षाक तुमी आदार करपाची. हिंटिंग दॅट रिजनल म्हणटा आसतना लोकल पार्टीज एकठांय लोकल पार्टी आसूंकूच जाय एकट्या. ते लोकल पार्टीज ओनली अंडरस्टँड द इशू. टेल मी वन थिंग, डिफेक्शन इज अ मेजर इशू. वॉट मिस्टर वेणुगोपाल has said, I agree with him totally. But when he says we are going to resolve the problem, I don't think people have faith in that. How will you resolve it? It has happened twice to you. So how it's a challenge to gain the confidence of the people in the background of the past. My background is clear. I have never defected. If I have supported post-poll the BJP government, post-poll was supported because there was no pre-poll alliance. If I had a Congress alliance with the Congress pre-poll, I would not have supported anybody post-poll. But if you don't have a pre-poll alliance, you can't have post-poll expectations. Let's be very clear in this. This is Rajkaran. पुढून डिफेक्शन आमी केलें ना. BJP डिफेक्शन एक्सेप्ट करता. आयडियोलॉजिकली ओपोजीट लोक जे ऑलमोस्ट डेविल्स रिइनकार्नेट नरकासूर काल मेरेन तांकां गाळी मारतात, दुसऱ्या दिसा तांकां एक्सेप्ट करतात. कोण BJP करता. काँग्रेस पार्टी फुट्टा, होलसेल फुट्टा, रिटेल फुट्टा. सो हें सगळें पळोवन आमी फुटूंक ना आनी आमचे कडेन प्लॅन आहा. आनी गोंय खरें फुडें व्हरपाक सर्वसामान्य मनशाक सगळ्यो जाती सगळे धर्मांक बरोबर घेवन गोंय फुडें व्हरपाचो आमचे कडेन प्लॅन आहा. जर हो प्लॅन आमी लोकां कडेन पावयलो जाल्यार लोकांनी आमकां आदार करचो असो हांव लोकां कडेन आग्रह करतां.